Argan tuka sumian Jesu, hoglap tuka sumian Jesu. Jesu Christ de mogocho bopudino तुमका सर्वांक सिराकाच्या बुकांतल्या पळणाक स्वागत सुस्वागत. आज आमी नियाळो घेता आवाजवर 10 अंगा 1-31 मुसोर वळी आसात. एकडे बरो मी मागया सर्वेस्पर बाबा गणित का कुळदारा तुका अर्गा होगळापणी वाखाणे दिता. तुझ्या नावाक हांव महिमा दिता. तुझ्या मोगान तू आमकां अभिषेक कर. जे कितें उणें पडलां तें तूं भरती कर दी. आणि आयच्या दिसा ही सुवार्थ आयकत आसतना आमच्या जिवितांत तुजी जाणवाई देवान येवं दी. तुज्या पवित्रत्म्या भरपूर मापान आमच्या वयर धाड आनी आमकां पेकोवणी लाभोवन दी. हे मागणें आमी करता बाबा तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. घेवया आमी सिराकाचो ग्रंथ आवाजवर 10. हांगा पयलीं आमी पळयता राज वेवस्था. बुदवंत अधिपती आपल्या परजेक शिक्षण दिता. शाण्या मनशाचो कारभार सुव्यवस्थीत आसता. जसो अधिपती तसे ताचे अधिकारी. जसो शहराचो फुडारी तसे ताचे निवासी. आशिस्तेचो राई आपले परजेचो नाश करता. पूण शहराच्या फुडाऱ्यांच्या बुदवंतकाये वरवीं ते समृद्ध जाता. पृथ्वीचो कारभार सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तो तिचेर योग्य फुडाऱ्याक योग्य काळार नेमता. मनुष्याचे जैत सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. कायदे दितल्याक तो मान लाबसो करता. मुखार आमी पळयता ओळ 17:18 गर्वाचे पातक. हरेक अन्याया खातीर तुज्या शेजाऱ्याचेर रागार जायनाका. जुलुमाच्या आवेशान बरोवन कांय करूंक वचनाका. सर्वेस्पर आनी मनीस गर्वाचो द्वेश करतात. अन्यायी दोगांयकी कांटाळ्याचो. अन्यायी गर्व आनी दुडू हांचे वरवीं एका राष्ट्राच्या हातांत आसलेली राजवटकी आनी एका राष्ट्राच्या हातांत पडटा. दुडू आनी गबोर कित्याक गर्वान भरतात. मनीस जिवांत आसतनाच ताची कूड कुसता. लांब काळाची पिडा वैजाची बेपारवा करता. आज राई फाल्यां मोडें. मनीस मरतस ताका मेळचें दायज हें कुसाडाई किडे मूस आनी किडी. सर्वेस्पराचो परित्याग गर्वाची सुरवात. काळीज आपल्यार आसनार तावन पयस सरता. कित्याक गर्वाची सुरवात पातक. जो कोण तें घट धरता तो मेळें बरें वता. देखून सर्वेस्पर पातक्याचेर अवचित विघ्नां धाडटा आनी ताचो सत्यानाश करता. सर्वेस्परान बडवून तो फुडाऱ्यांक तांच्या सिंहासना वयल्या काडून उडयल्यात आनी कालत्यांक तांच्या स्थानार बसयल्यात. सर्वेस्परान गर्विश्ट्यांची पाळां हुमटिल्यांत आनी कालत्यांक तांच्या जाग्यार रोयल्यांत. सर्वेस्परान राष्ट्रांच्या प्रदेशाची देसवाट केल्या आनी पृथ्वीचे बुन्यादी पर्यंत तांचो नाश केला. थोडे फावटी ताणें तांकां काडून व्हरून तांचो नाश केला आनी तांचो उगडास पृथ्वी वयलो पुसून काडला. गर्व मनशा पासत केल्ले न्हय वा रागाचो आवेश स्त्रिये उदेशी जल्मल्ल्या पासत केल्लो न्हय. पळयता ओळ 19-25 पर्यंत खरी महिमा. खंयच्या कुळयेक मान फावो मनशा कुळयेक. खंयच्या कुळयेक मान फावो सर्वेस्पराक भियेतेल्यांक. खंयच्या कुळयेक तिरस्कार फावो मनशा कुळयेक. खंयच्या कुळयेक तिरस्कार फावो आज्ञा मोडतेल्यांक. बाबोवा मदें तांच्या मुखेल्याक मान मेळटा पूण सर्वेस्पराच्या दिश्टीन ताका भियेतेल्यांक मान फावो. ग्रेस्त कुलीन आनी गरीब सर्वेस्पराचे भिरांतच हांची महिमा. बुदवून मनशान दुबळ्याची बेपरवा करची न्हय. पातक्याक मान दिवचो न्हय. फुडारी मनसुबेदार आनी अधिपती हांकां सगळ्यांक मान मेळटा पूण सर्वेस्परा भियोन चलतल्या प्रास व्हरतो कोणूच ना.
स्वतंत्र मनीस शाण्या गुलामाची सेवा करतले आणि बुदवंत मनीस शिणचे नात. प्रामाणिक आणि कलतेपण ओळो 26-31. तू काम करतना तुस बुदवंत म्हणून दाखय नाका आणि तू कष्टांत असताना ओडपण पांगूर नाका. बडाई करून उपासी पोटान रावतेल्या मनशा प्रास काम करून भरपूर ग्रेस्त काय जोडलो मनीस बरो. म्हज्या पुता कलतेपणान तुजो स्वाभिमान राख. तुझे योग्यते प्रमाणे तुझी वडविकाय समजून घे. आपणाचेर शिक्षेचे फरमाण मारतेल्या मनशाक कोणाच्यान सुटका दिवंक जायत? आपणा सोसो तिरस्कार करतेल्या मनशाक कोण मान दीत? दुबळ्यांक तांच्या जाणवायेक लागून मान दितात आणि ग्रेस्तांक तांच्या ग्रेस्तकायेक लागून. जर दुबळेकायेंत मान मेळटा तर ग्रेस्तकायेंत तो कितलो चड मेळू नये? जर ग्रेस्तकायेंत अपमान मेळटा तर दुबळेकायेंत तो कितलो चड मेळू नये? गोच्या भावा भयणीनो, बारी उत्तीम शिकोवण आमकां ह्या सिराकान मेळटा आणि वाचता वाचता ह्या बुकाची गिरेस्त काय आमकां कळटा. आनी आसूं पळया थोड्यो आमकां माहीत मेळटा, जाणवाय मेळटा कशें ह्या संवसारांत आमी आसा जंय या कशें जिये जंय जावं पुरो आमी ह्या संवसारांत आसतना आमकां अधिकार मेळ्ळ्यार आमी गर्वान फुगोवंक नजो. कशें देवाच्या एका आडाळते काल ह्या म्हयने काल आमी जिवंक जाता. साद आसा की साद आसा ती वाट आमकां तो दाखयता. त्या खातीर तो सांगता पळय म्हजी बोध तूं घे आनी तूं चडशी जाल्यार तूं आशिर्वादीत जातलोय. आयच्या पयल्या हांगा एक 5 वळींत आमी पळयता राज वेवस्था. बुदवंत अधिपती आपल्या प्रजेक शिक्षण दिता. आज अधिपती जावंक सबार जाणांक आशा आसा MP MLA जाल्ल्या बरी. थोडे बरें काम करता, थोडे करनात, थोडे जाणवायेंत आसता, थोडे जाणवायेंत नात. आनी मूर्खतेय आसल्यार सगळे मूर्खपणूच आमकां पळोवंक मेळटा. बुदवंत अधिपती आपल्या प्रजेक शिक्षण दिता. शाण्या मनशाचो कारभार सुवेवस्थीत आसता. त्या खातीर बुदवंत आनी शाणे मनीस आमकां जाय. तसल्यांक आमी विसून काडूंक जाय आनी तसल्या खातीर आमी मागोवंक जाय. देव खंडीत दितलो कित्याक राज वेवस्था तो चलोवन व्हरता. जसो अधिपती तशे ताचे अधिकारी. पण अधिपती प्रामाणीक असल्यार अधिकारी प्रामाणीक आसतले. अधिपतीच फटी सांगतल्यार ताच्या अधिकारी फटी सांगतले आनी वायटाक वडतले. जसो शहराचो फुडारी तशे ताचे निवासी. फुडारी बरो असल्यार निवासी बरे आसतले. पूण फुडारी भ्रष्टाचारी जाल्यार निवासीचे जिवानी तशें जातले. अशिस्तेचो राई आपल्या परजेचो नाश करता. अशिस्त असो राई परजेचो नाश करता. आमकां कळीत आसा कितें घडता आयच्या समाजांत संवसारांत हें सगळें आमकां कळीत आसा. अशिस्तेचो राई. पूण शहराच्या फुडाऱ्यांच्या बुदवंतकाये वरवीं तें समृद्ध जाता. शहराच्या फुडाऱ्यांच्या बुदवंतकाये वरवीं. त्या खातीर आमच्या फुडाऱ्यांक बुदवंतकाय दी देवा, बरे अधिपती दी देवा, बरे अधिकारी दी देवा, जाणवायेन भरलेले दी देवा म्हूण आमी मागत जाय. आनी मागणें देव आयकत आस. पृथ्वीचो कारभार सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. पळय पृथ्वीचो कारभार आमी चिंतचे प्रायम मिनिस्टराच्या, चीफ मिनिस्टराच्या, गव्हर्नराच्या, अध्यक्षांच्या कितले तेंप आसतील ते. पूण पृथ्वीचो कारभार सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तो तिचेर योग्य फुडाऱ्याक योग्य काळार नेमता. देवाक कळीत आसा त्या दाडा खंयच्या काळार कोणाक नेमी जाय. आनी थोडे फुडें आमकां कश्ट मेळटात. ह्या पवित्र सभेंत आमकां कश्ट मेळ्ळे आमी पळयल्यात. त्या द्वारे तो आमकां पवित्र करता आनी आमकां बळवंत करता. जावं पुरो ह्या सांक्रामीक काळार आमी आसा, कश्टांत आमी आसा, देव आमच्या सांगात आसा. मनशाचें जैत सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. कैदे दितल्याक तो मान लाबसो करता. मनशाचें जैत सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. कैदे दितल्याक तो मान लाबसो करता. मुखार आमी पळयता गर्वाच्या माताक वळू 14-18 पर्यंत सुमार हांगा 14 वळू आमी एक ह्या एका विशयाचेर सिराक आमकां शिकोवण दिता. गर्वाच्या माताक हर एक अन्याया खातीर तुज्या शेजाऱ्याचेर रागार जायनाका. जुलमाच्या आवेशान बरोवन कांय करूंक वचनाका. पळय हर एक अन्याया खातीर रागार जायनाका. जुलमाच्या आवेशान बरोवन कांय करूंक वचनाका. थोड्यांक आवेश वेगी.
पयल्यान ती उलयतात मागीर ती चिंतात, पयल्यान कार्यां करतात मागीर चिंतात, तशें जावंक नजो. सर्वेस्परो आनी मनीस गर्व असो द्वेश करतात. अन्यायी दोगांयकी कांटाळ्यांसो, अन्यायी दोगांयकी कांटाळ्यासो म्हळ्यार सर्वेस्पर आनी मनीस गर्व असो, आमकां गर्व असो नजो, अहंकार असो नजो, हाजो द्वेश करतात. अन्यायी दोगांयकी कांटाळ्यासो, अन्यायी, गर्व, दुडू हांचे वरवीं एका राष्ट्राच्या हातांत आसलेली राजवटकी आनी एका राष्ट्राच्या हातांत पडटा. कितें? अन्यायी, गर्व आनी दुडू हांच्या वरवीं एका राष्ट्राच्या हातांत आसलेली राजवटकी आनी एका राष्ट्राच्या हातांत पडटा. कित्याक ताच्या गर्वा वरवीं तो नाश जाता. आज आमकां कळीत आसा राष्ट्रांगाचें रीण, कश्ट हें सकड. बरो अधिपती अधिकारी आसल्यार आमकां बरें जातलें, ना जाल्यार आमची विधवळी जातली. दुडू आनी गोबर कित्याक गर्वान भरतात? मनीस कोण? दुडू. आमी दुडीक पाटयता, उलपायल्यार गोबर जाता. दुडू आनी गोबर कित्याक गर्वान भरतात? मनीस जिवंत आसतनाच ताची कूड कुसता. तुमी पळयलां जावं पुरो थोड्या फावटी आमच्या ह्या आश्रमाक, म्हजो मित्र जोसेफ हांगा स्नेहालय आश्रमाक ह्या आमची भयण कॉरीन रस्किन ना तांच्या वायट हावसाक हांवें हाडिल्लीं पळयल्यांत. वाटेर थोड्या फावटी सगळे तकली कुसून तकले तावन किडे येतात, तांकां कळना. पांयान तावन किडे येते आसात, रास रास किडे कुसला. मनीस जिवंत आसतनाच ताजी कूड कुसता. पळय, एक गई जाल्यार आमी पळयता, ती गई सुकना जाल्यार या त्या व्यक्ती तो इल्लो मायंडान सोमाना जाल्यार कोणाकी सांगना जाल्यार कुसता ताजी कूड. भारी डेंजर ती स्थिती पळोवंक. मनीस जिवंत आसतनाच ताजी कूड कुसता. लांब काळाची पिडा वैजाची बेपारवा करता. पळय, लांब काळाची पिडा, कितली मेडिसीन करता आमी, लांब काळाची पिडा जावंक पुरो वैजाची बेपारवा करता. वैजाकी गूण करूंक जायना. आज राई फाल्यां मोडें. पळय, आज राई फाल्यां मोडें. मनीस मरता आसता ताका मेळचें दायज हें. आमी मेल्या उपरांत कितें मेळटा? कुसाडाई, किडे, मूस आनी किडी. एक मनीस कितें जाता आमकां गोत्ता आसा खंयची वस्त जनवार वाटेर मरोन पडल्यार घाण कशी आसा काय म्हणून. ताज्यो डबल घाण मनशाच्या कुसाडायची. आनी आमकां कितें राखोन आसा? कुसाडाई, किडे, मूस आनी किडी. कितें सांगूंक तो अशें तागे म्हळ्यार कुसोन असो मनीस तुका एक अवकाश देवान ह्या संवसारान दिला, एक जिवीत देवान दिला, अधिकार देवान दिला. बऱ्याक उपयोग कर, हांगा आसतना बरें कर. त्या खातीर आमी कन्नडी भाशेंत एक कांतार गदाळाय गायन आयकता हांव. ಒಳಿತು ಮಾಡೋ ಮನುಷ್ಯ ನೀಗಿರುವುದು ಕೆಲವು दिवस. म्हळ्यार बरें कर तूं आसाय थोडेच दीस. त्या खातीर मनीस मरतच ताका मेळचें दायज हें कुसाडाय, किडे, मूस आनी किडी सकणाक. सर्वेस्परसो परित्याग गर्वाची सुरवात. आज कित्याक राष्ट्रां गर्वान भरल्यांत? मनीस गर्वान भरला. गर्व येवंक कारण सर्वेस्परसो परित्याग. देव ना, देव सारना, देव ना, देवा कडेन मागना, देवाचें उतर वासिनात, नास्तीक जावन जियेतात. आज देवाचो मोग ना, देवाचो परित्याग करता तो, जीव प्राण श्वास दिल्ल्या परित्याग करता तो, थंय गर्वाची सुरवात जाता. अहंकारी. काळीज आपल्या रसनारातावन पयस सरता. काळीज आपल्या रसनारातावन पयस सरता. कित्याक? गर्वाची सुरवात पातक. जो कोण तें घट धरता तो मेळ्यान भायर वता. गर्वाची सुरवात पातक. त्या खातीर आज आमी फातकी जावं कारण गर्व, अहंकार. आमचे ते जायचे मोगाचे भाव भयणीनो कालतेपण. आमी म्हणटा वी नीड ह्युमिलिटी, अदरवायज वी वील लँड इन ह्युमिलिएशन. जो कोण तें घट धरता तो मेळ्यान भायर वता. देखून सर्वेस्पर पातक्याचेर औचित्य विघ्न धाडटा आनी ताचो सत्यानाश करता. देखून सर्वेस्पर पातक्याचेर औचित्य विघ्न धाडटा आनी ताचो सत्यानाश करता. सर्वेस्परान बळवंत फुडाऱ्यांक कितें केलां? तांचे सिंहासन वयले काडून उडयल्यात आनी कालत्यांक तांच्या स्थानार बसयल्यात. सर्वेस्परान गर्विश्टांची पाळां हुमटिल्यांत आनी कालत्यांक तांच्या जाग्यार रोयल्यांत. मोरयेच्या स्तुती गायनांत आमी उतरां आयकता. लुकाच्या वांजेलांत आमी पयल्या आवाज स्वरान तुमी पळयल्यार थंय बरोवन आसात. जाय जाल्यार हांव वाचतां. आमी लुकाचो वांजेल
लुकाचो वांजेल पयलो आवाज स्वर पळोवचें जाल्यार ओळू हांगा पळया कितें म्हणाली आमची मोरी माई आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. पयलो आवाज स्वर व्हड 51 आपल्या काळजान ओडपण चिंतेल्या गरव्यांक ताणें दुस्वाटायल्यात. पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला घाल्यात. हांगा कितें बरयलां बोडवोन फुडाऱ्यांक तांचे सिंहासन वयल्या काडून उडयल्यात. मोरयेच्या स्तुती गायनांत ती जाणवायेची उतरां सिराकाची उतरां गायल्यांत आनी एक प्रवादान गरव्यांक ताणें दुस्वाटायल्यात. पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक ताणें उंच उबारल्यात. खालत्यांक तांच्या जाग्यार रोयल्यांत. पळया मोरयेचें खालतेपण आज देव उंच उबारता. त्या खातीर सिराक सांगता सर्वेस्परान बोडवोत फुडाऱ्यांक तांच्या सिंहासना वयल्या काडून उडयल्यात आनी खालत्यांक तांच्या स्थानार बसयल्यात आनी सर्वेस्परान गर्विश्टाची पाळां हुमटिल्यांत आनी कालत्यांक तांच्या जाग्यार रोयल्यांत. त्या खातीर आज गर्व आमकां यशस्वी दिना, गर्व आमकां आशिर्वाद बेसांवपे कोण दिना. गर्व नासाव दी, खालतेपण आमचें थंय देवून येवं दी. सर्वेस्परान राष्ट्रांच्या प्रदेशाची देसवाट केल्या आनी पृथ्वीचे बुन्यादी पर्यंत तांचो नाश केला. थोडे फावटी ताणें तांकां काडून व्हरून तांचो नाश केला आनी तांचो उगडास पृथ्वी वयलो पुसून काडला. गर्व मनशा पासत केल्ले न्ही, रागाचो आवेश स्त्रिय उदेशी जल्मल्लेल्या पासत केल्लो न्ही. पळया गर्व मनशा पासत केल्ले न्ही, रागाचो आवेश स्त्रिय उदेशी जल्मल्लेल्या पासत केल्लो न्ही. त्या खातीर आज आमी गर्वान जियोंक नजो, गर्वाच्या पाताक सांडिचय. खालतेपणांत आमी सादें जिवीत जियोवन सुम्याक आमी योग्य रितीन जिवोवचें जिवन जियेचय. गोंयच्या भाव भयणीनो मुखली उतरां आमी पळोवचीं जाल्यार 1925 खरी महिमा खंयच्या कुडयेक मान फावो. पळया मान कोण जोडूंक आसता मनशा कुडयेक. खंयच्या कुडयेक मान फावो सर्वेस्परा भियेतल्याक. मनशा कुडयेक मान फावो सर्वेस्पराक भियेतल्याकी मान फावो. ताजे उपरांत खंयच्या कुडयेक तिरस्कार फावो. तिरस्कार कोणाक मेळटा मनशा कुडयेक. खंयच्या कुडयेक तिरस्कार फावो आज्ञा मोडटाल्यांक. पळय आमी देवाच्या आज्ञा प्रमाणे जियेचे. आज्ञा मोडटल्यांक तिरस्कार मेळटलो. भावा मध्ये तांच्या मुखेल्याक मान मेळटा सारकें, पूण सर्वेस्पराच्या दिश्टीन ताका भियेतल्यांक मान फावो. बाबा मध्ये मुखेल्यांक आमकां ह्या गांवांत आमकां वता आमच्या मुखेली कोण आसा डिपार्टमेंटान कोण आसा तांकां मान दिता आमी. पूण सर्वेस्पर मुखार कोणाक मान सर्वेस्पराक भियेतल्यांक. निर्दोश जावन पवित्रपणान प्रामाणीकपणान सादेपणांत खालतेपणान बोळेपणान दयाळपणान जियेतल्यांक थंय सर्वेस्पर मान दिता. तर आज आमी कोणाच्या मानाक आसेता संवसाराच्या की सर्वेस्पराच्या. सर्वेस्पराचो मान आमकां मेळा जाय, ताचें उतर आमी पाडी जाय, ताच्या उतरांत आमी पयण करी जाय. त्या खातीर हांवें दिलें नांव सिराकाच्या बुकान पयण करतना आमकां ह्यो सगळ्यो हांगा शिकोवण मेळटा आनी आमकां आशिर्वाद मेळटा. ग्रेस्त कुलीन आनी गरीब सर्वेस्पराची भिरांत हांची महिमा. पळय ग्रेस्त कुलीन आनी गरीब पूण हांगा सर्वेस्पराची भिरांत महिमा कोणाकी ग्रेस्तांक जावं दी कुलीनाक जावं दी गरिबाक जावं दी महिमा खंय सर्वेस्पराची भिरांत. म्हळ्यार देवा सांगाता जियेतना देवाक विधेय जावन चलतना. बुदवोन मनशान दुबळ्याची बेपरवा करची न्ही. हांवें बुदवोन म्हणून दुबळ्याची बेपरवा करची न्ही. पातक्याक मान दिवचो न्ही. कित्याक तो पातक जिवितांत जियेते आसा कळटा ताका मान दिवचो नाका. फुडारी मनसुबेदार आनी अधिपती हांकां सगळ्यांक मान मेळटा. फुडाऱ्यांक वता आसा आमकां राजकीय व्यक्ती फुडार कोण चलोवचे मनसुबेदार जड्जस अधिपती अथॉरिटीज हांकां सगळ्यांक मान मेळटा. पूण सर्वेस्पराक भियोन चलतल्या प्रास व्हरतो कोणूच ना. तर खंयचें व्हरतें सर्वेस्पराक भियोन चलचें, सर्वेस्पराक सांगाता चलचें, सर्वेस्पराच्या उतरां प्रकार जियोवचें, सर्वेस्पराक मेसवोवचे बरें जियोवचें तें न्हीज जावन व्हरतें जावन आसा. स्वतंत्र मनीस शाण्या गुलामाची सेवा करतले आनी बुदवोन मनीस शेणचे नात. पळय स्वतंत्र मनीस शाण्या गुलामाची सेवा करतले.
स्वतंत्र मनीस शाण्या गुलामाची सेवा करतले आणि बुदवंत मनीस शिणचे नांत. बुदवंत मनीस शिणचे नांत. प्रामाणीकपणाने कलतेपण आमगे मुख्य उतरां 26 to 31 आमकां प्रामाणीकपणाने कलतेपणा विशयात सांगतात. तूं काम करतना तुंस बुदवंत म्हूण दाखयनाका. थोड्यांक ती संवय आसा पूण उंस बुदवंत आपणाक कसं सगळ्यांक कळीत आसा. तुंस बुदवंत म्हूण दाखयनाका आनी तूं कश्टांत आसतना ओडपण भांगूर नाका. पण थोडी चिंता म्हाका मात कळीत आसा दुसऱ्यांक कळीत ना. पण आमी कोणा तावनी शिकयत भुरग्यां तावनी शिकोवंक साद आसा. केदळ आमी आमकांच आमचें जिवीत उक्तें आनी आमचें काळीज उक्तें दवरतना आनी तूं कश्टांत आसतना ओडपण भांगूर नाका. तूं काम करतना तुंस बुदवंत म्हूण दाखयनाका. तूं कश्टांत आसतना ओडपण भांगूर नाका. थोड्यांक एक संवय आसा ओडपण भांगूरची. बडाई करून उपासी पोटान रावतल्या मनशा प्रास. काम करून भरपूर ग्रेस्तकाय जोडुल्लो मनीस बरो. बडाई करून उपासी पोटान रावतल्या मनशा प्रास. पळय बडाई करून उपासी रावतल्या मनशा प्रास. काम करून भरपूर ग्रेस्तकाय जोडुल्लो मनीस बरो. कित्याक ऍटलिस्ट ताणें बडाई करूना. ताणें कश्ट काडून ग्रेस्तकाय आपणायल्या. म्हज्या पुता कलतेपणान तुजो स्वाभिमान राख. कलतेपणान तुजो स्वाभिमान राख. तुजे योग्यते प्रमाणे तुजी ओडविकाय समजून घे. थोडी आमकां योग्यता आसा थोडी योग्यता ना तें आमी समजून घे जाय. आमकां जायना तितलें आमच्या तकलेर वोवून घेवंक जायना. कलतेपणान तुजो स्वाभिमान राख. स्वाभिमानी जा. तुजे योग्यते प्रमाणे तुजी ओडविकाय समजून घे. आपणाचेर शिक्षेचे फर्माण मारतल्या मनशाक कोणाच्या सुडका दिवंक जायत. आपणाचेर शिक्षेचे फर्माण म्हळ्यार आपणा जाय जाल्यार बरें जिवन वाट चुकलेल्या मनशाक म्हणून ताणें देवाचें आयकोवना. ताणें देवाच्या वाटेन तो समकोवना. तो त्या खातीर आपणाचेरच शिक्षेचे फर्माण मारतल्या मनशाक कोणाच्या सुडका दिवंक जायत. आपणाचो तिरस्कार करतल्या मनशाक कोण मान दित. दुबळ्यांक तांच्या जाणवायक लागून मान दितात. दुबळे जावंक पुरो तांच्या जाणवायक लागून तांकां मान दितात. आनी ग्रेस्तांक ताचे ग्रेस्तकायेक लागून. दुबळ्यांक जाणवायक लागून ग्रेस्तांक ताची ग्रेस्तकाय पडोवन. जर दुबळेकायेन मान मेळटा तर ग्रेस्तकायेन तो कितलो सड मेळूं नये. जर ग्रेस्तकायेन हक्क मान मेळटा तर दुबळेकायेन तो कितलो सड मेळूं नये. हुय मोगाच्यो भाव भयणीनो, आज आमकां सिराक आमच्या सालत्या जिवितांत कशें चलचें गे, कशें जियोवचें गे म्हूण आमकां दाखयता. आमच्या सालत्या जिवितांत आमकां जाणवाय जाय. आमकां जाणवाय ना जाल्यार आमी खंडीत जिवंक सादना. आतां पवित्र सल्लो आमकां ह्या सिराकाचो बूक ही जाणवायची उक्तावण ह्या उगडाप्यां करता. रिव्हिल्स अस द विजडम ऑफ गॉड. हांगा आमी आयकलें पयल्या सुवातेर राजवेवस्था विशयांत. आज आमकां कळीत आसा राजवेवस्था आमच्या गांवांत, आमच्या देशांत, आमच्या संवसारांत कशी आसा गे म्हणून. थोड्या कडेन प्रजाप्रभुत्व आसा, थोड्या कडेन डिक्टेटरशीप आसा, रायराण्यो आसात आनी थोड्या कडेन हें सकट आसूनय लोकांक कश्ट आसात. कित्याक तांचो एकामेका कितें म्हणटात तिकाट, झगडें, बदलाम, अपवाद हें डेव्हलपमेंट ह्या अभिवृद्धी जावंक सोडनात. तर आज आमी बऱ्या अधिपती खातीर, अधिकाऱ्यां खातीर, फुडाऱ्यां खातीर तशेंच बऱ्या निवास्यां खातीर आमी मागोवंक आसा. अशिस्त रायतावन ह्या फुडाऱ्यांतावन पयसवेच्या खातीर मागोवंक आसा. आनी आमी बुदवंत अधिपती आमकां मेळच्या खातीर आमी मागोवंक आसा. पृथ्वीचो कारभार आमकां कळीत आसा सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आमी बरोवसो सांडचो न्हय, आमी बरोवशान जियोवचें. कित्याक सर्वेस्पर आमकां केदींच हात सोडिचो ना. संप्रदोरपडी मतांतलेंपण, कश्ट, भयोत्पादन हें सकट आक्रमण, पिडाशिडा आमी पळयता. आमी भावार्थ सांडचो न्हय. बागार सर्वेस्पराचेर आमी आमची नदर मारून भावार्थ दवरून जियोवचें. तो तिचेर योग्य फुडाऱ्यांक काळार नेमता. त्या खातीर आमी मागया. मनशाचें जैत सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. कायदे दितल्यांक तो मान लाबसो करता. तर आमचे जैत सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. दुसरें जावन गर्वाच्या पथका विशयान सविस्तार रितीन आमी आयकलें. कित्याक सर्वेस्पराचो परित्याग गर्वाची सुरवात. देवाक नेगारचें, देवातावन पयसवेचें मागणें करिनासतना रावचें, देवाचें उतर वासिनासतना रावचें आमकां गर्व आपलवता. गर्व आमकां नाश करता.
बायबल सांगता आमकां गरव्यांक देव खांटाळटा, हांकाऱ्यांक देव खांटाळटा, तो लागीना तांकां. तर सर्वेस्पर त्या गर्वाची सुरवात काळीज आपल्या रसनारातावन पळय सारता. आमच्या काळीज देवा थंय जियेसय आनी सांगता मनशाचें जिवीत कितें, कुसाडाय, किडे, मोसू, किडी हें सकट तो सांगता आमचें जिवीत कितें आमकां एक रिमायंड करता, उडासा काडटा. ताजे उपरांत कालत्यांक कसले आशिर्वाद मेळटा, बोडवंतांक तो सकला हाडटा, कालत्यांक तो ऊस उबारता, गरिश्टांची पानां तो उमटून काडटा आनी कालत्यांक त्या जाग्यार रोयता. त्या खातीर आमी कालतेपणाचे आशिर्वाद जोडून घेवया. खरी महिमा कोणाक महिमा, नीस महिमा आमकां जाय जाल्यार सर्वेस्पराक भिवन चला जाय. आज आमी पळयल्यात कितलेशे जड्ज दिल्ली आसतना ते देवाक हर एक जावं पुरो पार्लिमेंटान आसले, MP जावन आसले, पूण हर एक काही तरा ते मिसाच्या बलिदानाक येताले. तांचे ते भावार्थ आसलो. जो कोण भावार्थांत बडवंत आसा, देवाक भियेता, देव तसल्या अधिपत्यांक आशिर्वाद करता, फुडाऱ्यांक आशिर्वाद करता. आनी त्या खातीर गर्व मनशा खातीर केल्ले न्ही. गर्वान आमी जिवचेच न्ही, गर्व आमी शाश्वत सोडी जाय, देवा सांगता जियेसय. आनी खरी महिमा आमकां मेळची कशी, आनी ती खरी महिमा मेळची जावन आसा सर्वेस्परा भियेतल्यांक मात्र. सर्वेस्पराक भिवन चल म्हळ्यार सर्वेस्परचे कायदे पाळ, आज्ञा पाळ, जाणवायन तो बरतलोय. आनी प्रामाणीकपण आनी कालतेपण भारी गरजेचें. सिन्सियरिटी इन स्पिरिच्युअलिटी आनी ह्युमिलिटी इन आर क्रिश्चॅनिटी हें दोनूय आमकां भारी गरजेचें. प्रामाणीकपणान आमी जिवोंकू, कालतेपणान जिवोंकू आज आमकां सिराक आपोवणें दिता. बडाई करचें आमी सोडी जाय, दुबळे ग्रेस्त म्हणलो भेदभाव सोडी जाय. कितें देवान दिलां त्या प्रमाणें आनी ताच्या जाणवायेन आमी जिये जाय. तो आमकां बुदवंतकाय दिता, ती बुदवंतकाय आशिर्वादीत जावं दी. तर मगो भाव भयणीनो, ह्या बुकान आमी पळयन करतना नवी नवी आमकां शिकोवण तो दिता आनी आमकां कळीत आसली कितें तें आमकां सारकें तो करता. त्या खातीर बायबल आमकां सारकें करता. त्या सारक्या वाटेन जियेवया, सारक्या वाटेन चमकोवया आनी क्रिस्ताक आमी साक्षी जावया. सर्वेस्पर बापा गणित काकुळदारा तुका अर्गां होगळप आनी वाखाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. अशें दिसा तुजी सुवार्थ हांवें परगट केल्या, त्या सुवार्थेचे आशिर्वाद ह्या भुरग्यांचेर देव दिवं दी. विशेष बाबा तूं तांकां आशिर्वादान बरो. आजू हांव फुडाऱ्यां खातीर मागता, सगळ्या रायराणीयां खातीर, डिक्टेटरां खातीर, प्रायम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, गव्हर्नर, प्रेसिडेंट आनी सकड MP, MLA चुनायीत तांचेर आशिर्वाद घाल. सर मुखेल्या खातीर हांव मागता, संवसारांतल्या मुखेली स्वार्थ, हांकार, मसर, मतांतलेपण सोडून जेजू ताची काळजां परिवर्तन कर. हाची राजवेवस्था जेजू क्रायसिसान भरला ती सारकी कर. गर्वांत बुडन आसतना गर्व, अहंकार सकड संवसाराचो काण उडय, फुडाराचो काण उडय, आमच्या आमच्या कुटुंबांत हांव काण उडय. आमी काम करचे जाग्यार गर्व दाखयनासतना आमी बरे कालते मोगाळ व्यक्ती जावन आमकां तूं अभिषेक कर. आमी मागता बापा खरी महिमा आमी ह्या संवसाराच्या बुलोवण्या फाटल्यान दावून, संवसाराच्या ओडण्या फाटल्यान दावून, संवसारांत हांव आमी पुगारून घेवचें न्ही. बगार सर्वेस्पराची जाणवाय आमकां खरी महिमा दिता. हर एक व्यक्तीक तुज्या जाणवायेन बरो, तुज्या आशिर्वादान बरो, तुज्या कृपेन बरो, तुज्या पेकोणेन बरो. हाजो हांव मागता प्रामाणीकपण आनी कालतेपण आमच्या थंय तूं रुता कर. आमच्या देशाचें कितें उणेपण आसा तें निश्क्रीय कर. सर्गींचे आशिर्वाद, सर्गींची जाणवाय, सर्गींचे बेसांव, सर्गींची पेकोण आमच्या थंय देव नेवन दी. आज सोम्या सर उक्तो कर. आमची अस्कत काय तुका कळीत आसा, आमच्या राष्ट्रांची अस्कत काय तुका कळीत आसा, आमच्या राष्ट्रांचेर तुजी दया देव नेवन दी. सर राष्ट्रां तुका वाकण दितली, तुजे थंय पाटी येतली. तुजी जाणवाय राष्ट्रांचेर, व्यक्तींचेर, फुडाऱ्यांचेर, आमच्या एकल्यांचेर देव नेवन दी. आमच्या भितर असली पिडा, शिडा, वंकर, बनपस, बंदोडे सकड पयस असो दी. 38 वर्सां तळेलगे आसलेल्या कापडले मेल्ल्या लासारांक जीव दिलो, कुरड्या दोळ्या तोंड्या पांय मन्या बोलोवंक बऱ्या काही कोच ब्रेक केले, नाल्को तिच्या गुण केले, भगवत स्त्रियेक नीट केले आनी दिवसार दावंडयले. रनकर, बनपस, बंदोडे असो दिवसार, गर्व असो दिवसार, सकड स्वार्थ असो दिवसार आमच्या तो सोडून असो दी. जेजू आमी तुज्या वाटेन समको जाल्यार कृपा तूं फावो कर. आमकां गूण कर. जी कोण पिड्यात आसात गूण जावन दीत. टच देम लॉर्ड, अनॉइंट देम लॉर्ड, हील देम लॉर्ड, ब्लेस देम लॉर्ड. जेजूच्या नांवान तुमकां जैत, जेजूच्या उतरान तुमकां भलायकी, जेजूच्या रक्तान तुमकां सुटका. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बाप फ्रँकलिन सोजो शिवमोगादी येसीस म्हज्या खातीर, म्हज्या सुवार्थेच्या मिसांवा खातीर तुमी मागा. आमच्या इसूस्पर्शा पंगडा खातीर, तशेंच दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनलाच्या पंगडा खातीर तुमी मागा.
तुमकां हो संदेश रुचलो जाल्यार कॉमेंट बॉक्सान तुमी कॉमेंट घालयेत. ते आमकां उत्तेजन जातात, प्रोत्साह दितात, प्रेरण दितात आनी की चड सुमेचें काम करया म्हणून आमकां एक हुरूप मेळटा. मगो एक दीस सकाळीं 7 वरांक तुमी पळयतात दिसपडटी सुवार्थाचो नियाळ हांव दिते आसा आनी हे सकड सुवार्ता तुमी दुसऱ्यांक मुखार करा, वांटून घेया, दुसऱ्यांकी हे सुवार्थाचो उजवाड मेळोवन दी. मुखार पुरवां येताना तुमी नेक्स्ट आमी 11वो आवाजवर ध्यान करया. हांगा 34 वळ आसात आनी साबार आमकां शिकोवण हो आवाजवर दिता. परत तुमकां देव बरें करूं.